मोगाचानो हाँ फ्रेंकी गोंसालेस मजो हालीच एक नवो तियात्र भायर सरला. तियात्राचें नांव महानंद देव मनीस. आजचे हांवें 4 शो केला आनी 2 मोचे शो रविंद्र भवन पाय तियात्रीस हॉलांत जाला. आतां सांगपाचें म्हणल्यार अशें रविंद्र भवनान आनी आनी शो करूंक मेळना कित्याक ह्या अख्ख्या म्हयन्यान हॉलां मेळना. देखून हांवें चिंतलें जायतो लोक म्हाका फोन करून विचारता शो केन्ना खंय आसतलो काय म्हणून. देखून हांवें चिंतलां हो शो भोमंतक जिवियनान घालूं आनी जिवियनान ताची कॅपेसिटी खूब ल्हान आसा. म्हजें व्हडलें कास्ट आसा, म्हजें व्हडलें सेटींग आसा आनी हें सगलें शो पॅक देखून जाल्यार म्हजो दिसपेस सुटो ना. देखून मोगाच्या न्हू हांव तुमच्या लागीं उपकार करूंक मागता. हांवें हो जिवियनान घातलां आनी हाची टिकेट हांवें 200 रुपया दवरला. हांव मागतां तुमी सोजमतली म्हणून आनी म्हज्या शिवाक येतली आनी तोच मोग म्हाका सदांच दितली. देव बरें करूं.